तुझे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच, पूण तांकांय आयकना जायत जाल्यार सोबेर पळय, सोबेर आयकना जायत जाल्यार तो ऑन मावाती वो दोन मसूदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदतात तितलेय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरली दोगां जाणां संवसारांत कसलीच पोस्ट मागून एका मनाची जातीक जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेका जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ली आसली खंय तांचे मतें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ कमान्यें. मोगाच्या इश्टान, हांव सिमिनारीत आसलो तेन्ना म्हजें शिकप करतालो तेन्ना जायते पादरी आमची आकारणी करताले, आनी आमचे प्रोफेसर वो आमचे बरोबरचे हांव चुकता तेन्ना म्हाका शिटकायताले. केन्ना केन्नाय वायट दिसताले, जायते फावटी रागूय येतालो, आनी जायते फावटी तांचे हांव आयकूनच येनासलो. पूण आतां आमी जाण केल्यार तांचे हे शिटकावणेक लागून जायते कितें हांव शिकूंक पावलो, आनी आतां म्हजी आकारणी बरे भाशेन जाल्या, आनी हांव आज त्या पावंड्यार पावलेलो आसा. अशें तुमच्या जिवितांत जायते घडलां आसतले. ल्हान आसतना आवय बापूय आमकां शिटकायता, इश्कोलांत गेल्यार आमच्यो टिचरी आमकां शिटकायता, घरांत तर जाणटी आवय बापूय आसा जाल्यार बोपोर बोपोर कसल्या ना कसल्या कारणाक लागून ती आमकां शिटकायत आसा. आनी ह्या दिसांनी आमी कोणाक फोन मारून गेल्यार पयलीं आमकां शिटकावणेची उतरां आयकूंक मेळटा. तर शिटकावणी घेवप आनी शिटकावणी घेवप हें आमच्या जिविताचो भाग जावन आसा. आयची वाचपाई ह्याच विशयाचेर आमची नदर घालून आमकां आपयता. आयचें पयलें वाचप ह्या वाचपांत आमकां देव आमकां जबाबदारी दिलोली आसा हाचो उगड आसता. आमी सगळीं एकठांय जियेतात, आमचे फामिली, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या वाड्यार, समाजांत आमी एकठांय जियेतात. आमी आयकलां जेन्ना गोरवां एके कडेन सुवातेर आसतात तेन्ना तांची शिकां आडवतात, तर आमचेय भितर जायते फावटी वयर सवाल जाता. आमी चुकता, आयज कडेन हांव चुकलां जाल्यार फाल्यां तूं चुकतलो. तर चुकलेल्यान नीट मारणार काडपाची जबाबदारी आनी कायदो देवान आमकां दिला अशें आमकां पयल्या वाचपाक मेळटा. आनी चुकलेल्यान जर हांव रिटायर मारना ताका हांव शिटकावणी दिना ताच्या विसंपणाचो जबाबदारी देव आमकां करता. जाल्यार दुसऱ्या वाचपाक आमी पळयल्यार आमकां भाग्योन पावलू आपले चिटी बरोवन सांगता एकामेकाचो मोग करा. कित्याक जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता दुसऱ्याचो मोग करता ताचो हुस्को आमकां आसा व्यक्तित्वाचो मोग करता आनी तो चुकता तेन्ना आमी ताका शिटकावन दिता. जाल्यार आमी ताचो मोग करिना जाल्यार ताचें आमकां कितलें पळोवन वच वेचें. आमची इस्कॉलान टिचर आपल्या स्टुडंट्सांचो ती मोग करता, ताका सांगून ती पळयता तो कसले वाटेर चलता आनी चुकता जाल्यार ताका शिटकायता. मोगाचेरूच आख्खी समोर दवरलेली आसा अशें मागीर पावलो म्हणटा. कित्याक जंय मोग आसा थंय शांती आसा, जंय मोग आसा थंय घुसपट ना, जंय मोग आसा थंय चुकलेल्यान भोगसणें आसा. जेजून सगळ्यांचो मोग केलो आनी आमकांय होच एकामेका सगळें मोग करून तो आपयलो. वेगवेगळे भाशेन जेजून मोग केलो, ताणें दुसऱ्या सगळें काकडून दाखोवन तांचो मोग केलो, ताणें दुसऱ्यांक भोगसणें दिवन तांचो मोग केलो, आनी शेकी ताणें शिटकावणी दिवनूय दुसऱ्यांचो मोग केलो. उदाहरण आमी दिवया, पोर्तुगालांत सांपडलेली वस्तुरी जेजू तिका भोगशिता आनी उपरांत तिका शिटकावणी दिता वच आनी नव्यान पात्र करिना. जातेवाक जेजू आप
वयता ताका आमंत्रण करता आनी ताका शिरकाव दिता दुसऱ्यांक येता पळयल्यार परतून तें करिना. शिसाकूय वेगवेगळे सुवातेर वेगवेगळ्या प्रसंगांत जेजू शिरकाव दिता व्हड तूं जावंक सोदता लांबीक जाव आनी हे भाशेन जेजू कशे भाशेन शिरकावणी दिवंक जाय ते आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. आनी जेजू चार पावडे पावड्याचो भाग भरपता कोणी चुकला जाल्यार पयलो तूं तुमचेच मते ताका शिकता आयकना जाल्यार दुसरो पावडो दोगांव तेका जाणां मदें ताका शिकताय तरी आयकना जाल्यार तिसरो पावडो सोबे लागीं ताका बोल आनी चवथो पावडो ताका सोडून दी. आतां जेजू ते आमकां चार पावडे दिल्यात ते आमी बेस बरे भाशेन आमच्या जिवितांत पाळटात. पूण जेन्ना आमी दुसऱ्यांक शिटकायता वो शिटकावणी आमी दुसऱ्यांक वळसून घेता तेन्ना कांय काळट्यो आमकां येवंक शकता. तर त्या काळण्याचेर आमी आतां नदर मारुया आनी आमच्या जिवितांत आमी कांय संदेश घेवया. पयले सुवातेर दुसऱ्यांक जेन्ना आमी शिटकायता तेन्ना तीन वस्तू म्हण आपोवया. पयले सुवातेर दुसऱ्यांक जेन्ना हांव शिटकायता तेन्ना ते कुटकी ताका सांगचे बदले थोडे सगळ्या समाजाक सांगपाची म्हाका ताळ घेतली. अशें आमी करता जाल्यार ते देवाचें घर पळय दुसऱ्यांचें नांव पिड्ड्यार जातले हें आमी मोगी दवरुया आनी मसली ताळणी पयस करुया. दुसरे सुवातेर दुसऱ्यांक शिटकावणी दिता तेन्ना गोरवार करून व दुसऱ्यांक सकल उडोवपाची ताळणी फुडें म्हाका येतली. असल्या वेळार धार्मिकायेन दुसऱ्यांक शिटकावंक रावया दुसऱ्यांक आमच्या पांयां तोंडाक चेपून दवरचे बदले ताका हात दिवन वयर काडून पावूया. तिसरे सुवातेर दुसऱ्यांक शिटकावणी दिता तेन्ना घोडे चड म्हाका ताच्या वायटाचेर नदर मारून ताळणी घेतली. असल्या वेळार जेजू भाशेन दुसऱ्याच्या बरेपणाचेर आमची नदर मारुया. ताका तूं शिटकावणी दिवंक सोदता जाल्यार वायट ताचें सांगता तेन्ना ताच्या बरेपणाचेरूय नदर मारून ताच्या बरेपणाची भागाटी करून पावूया. दुसरे सुवातेर शिटकावणी घेता तेन्ना आमी दोन वस्तू मनांत दवरया. म्हजें जिवीत म्हाका जाय ते कोणी जियेलो तुका कित्याक पडला असलें चिंतप आमच्या मनांत येतलें आनी ही ताणी आमकां येतली. असल्या वेळार धार्मीक असल्या वेळार असले आमचे भितर उपर आसता तेन्ना हें चिंतप आमच्या मनांत येता तेन्ना हें चिंतप आमी पयस करून पावया. वेगवेगळ्या मनशां विदेशी देव आमकां शिरकावणी दिता हाचो उगडास करुया. जेन्ना आमकां दुसरी सांगता तेन्ना चिंतप आमी आयकुया. अदी करून आमची आवय बापूय व्हडीर आमकां सांगता तेन्ना तांच्या उतराक रेस्पेद आमी दिवया. दुसरे सुवातेर म्हजी चूक ताणें सांगल्या केन्ना म्हाका ताची सूप ताच्या तोंडार मारून मेळटली ही ताळणी फुडें आमकां येवंक शकता. रिवेंजफूल थॉट आमच्या मनांत येवंक शकता. असल्या वेळार धार्मीक आमी जावया आनी कुट्ट्या भावनांत जो म्हाका दुसरो शिटकावणी दिता ताचें आयकूंक तयार जावया. शेवटाक आमची कुडीची वाड वा आमची आत्मीक वाड बरी बरी जातली जाल्यार सगल्यांची आमकां गरज आसा आनी देव आमकां एकामेकाच्या मोगान रावून एक दुसरो चुकता जाल्यार ताका शिटकावन आमकां आयज आदलें दिता. तर थोड्याच वेळार आमचो सोमी जेजू ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आकारान हाजीर जातलो. ताचे लागीं मागणी सायबा मोगान दुसऱ्यांक शिटकावन आनी लागींकायेन आनी उंड्या काळजांत दुसरो आमकां शिटकायता जाल्यार ती शिटकावणी आमी बरें मोगान घेवन तुजेच भुरगेर आमकां आवड. धन्यवाद सर्व सर्वांनी विचार विस्तार आणि जेजू क्रिस्तान
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो भाव फुडें व्हरतना बोक्सोण्याचे आनी सोपजिकायेचे भोंवळे जावन तांकां बापाचो आदार मागया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे बेस्ट पिडे काळांत पिडेवंतांक फावो तो इलाज मेळून सोदो त्यो फावो करून आनी तशेंच भोजे वता सगळें मोगान भागून तांकां बापाची कृपा मागया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग आसा आनी ताचे खातीर संवसारांत जायती उंचापडाय भितर सरल्या. ह्या नव्या रोगाक बेगीन उपाय मेळून निगा घेतल्यान सोसणीकाय आनी गोठाय पिडेक पोशकल्यान बेगीन एकोमी आनी मेलोल्यान सास्ताचे सूख फावो जाल्यार तो म्हूण बापा लागीं मागया. Gracias.
आनी करतो आपलेच भाशेन खोस बरो सुसोगेचे आनी काय उलयतलो तुका देवासून तो म्हणलो तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हणलो हो तुम्ही समज घ्या आनी खाया ही म्हशी पुरू तुमचे पसर समजची
prătuia, să vezi că arci de adevăr, cu cea uzrace ani să stai cea jona, cu cea moarte am putut stai nici un de care, cu cea moarte cea cu cea cea omului masă de logăt pe un, chiar bucortea pe neațor, amițură nițur furcalul, ani să stai ca cea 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 cea